जानेर 25 भाग्यन पावलो धर्मदूताची पोरतोणी परब धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप पावलून जेरुजलेच्या जुदेवांक म्हणलें, हांव एक जुदेव सिलिसियाच्या तारसुसांत हांव जल्मलो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालो। आमच्या पुर्वजांची समूर्त बारीकसाणेन पाळूंक गामालियाच्या पांयाशी हांव शिकलो। तुमी सगळीं आयज उर्बा दाखयतात तशीच हांवें देवा विशीं उर्बा दाखयल्या। हे वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मरणांक पावयसोर दुमाळो दिला। दादल्यांक तशेंच अस्तोऱ्यांक साखळींनी बांदून हांवें बंदकणींत घाल्यान, आनी हाचे विशीं म्हायाज्ञीक आनी जाणट्यांचो आख्खो जोमो म्हजी विशीं गवाय दिवंक शकतात, कित्याक ताचे कडचो दामास्कान आसलेल्या जुदेव भावांक हांवें चिटी घेतल्यो आनी ह्या मनशांक खास लावचे पासत तांकां दवरूंक आनी साखळींनी बांदून जेरुजलेम हाडूंक म्हूण हांव दामास्काक वेतालो। प्रवास करतना आनी दामास्काक लागीं पावता पावता दनपारच्या वेळार सरगार थावन अवचीत वड उजवाड म्हजे भोंवतणी पुरजळ्ळो। तेन्ना हांव जमनीर पडलो आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो, सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाळो दिताय? पूण हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजरेताचो जेजू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय। म्हजे बराबर आसले ताणें उजवाड पळयलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळो ताणें आयकूंक ना। हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें करचें सायबा? आनी सायबान म्हाका सांगलें, उठ दामास्कान वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगळें कोण थंय तुका सांगतलो। त्या उजवाडाच्या लकलकान म्हाका कांय एक दिश्टी पडना जालें, देखून म्हज्या सांगातांनी म्हाका हाताक धरून दामास्कान व्हेलो। थंय अनानियास म्हणलो कोण एकलो समुर्ती पोरमोणे एक भक्तिवंत मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगळो जुदेव मान दितालो। तो म्हाका भेटूंक आयलो। म्हजी शी उबी रावन ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नोदर तुका पुत्तून मेळूं। थंयचे थंयूच म्हजी नोदर म्हाका पुत्तून मेळ्ळी आनी हांवें ताका पळयलो। उपरांत ताणें म्हाकाच म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली कुशी ओळखूंक प्रामाणिकांक पळोवंक आनी तांच्या तोंडांतलीं उतरां आयकूंक तुका विचून काडलां। तुवें देखलाय आनी आयकलाय ते सगळ्या मनशांक सांगोंक तूं ताचो गवाय जातलोय, आनी आतां उशीक कित्याक करताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारून पवित्र स्नान घे आनी तुजीं पातकां धुवन काड। देवाचें उतोरें, देवाचे ओड उपकार। अंतर्गीत आमचो जबाब, सगळ्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान पुरगट करात। समेस लोकांनो देवाक वाकाणात, सोरवय पोरजानो यावेक नावाडात। जबाब, सगळ्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान पुरगट करात। अचोल मोगाची ताची थीर खुशी, दयाळ आमचो देव साश्णांक विश्वासी। जबाब, सगळ्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान पुरगट करात। सर्वेस्पराक जोय जोय, हांवें तुमकां विचून काडल्यान, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक, हांवें तुमकां नेमल्यात सर्वेस्पराक जोय। मार्कू पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्ख्या संवसारांत वचात आनी सगळे रचणेक बरी खबर पुरगटात। जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवण जोडटलो, आनी जो सत मानिना जायत तो खास्तीचें फोर्मण घेतलो। सत मानतल्या बराबर ह्यो कुणा आसतल्यो? म्हज्या नांवान ती देवसार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं आनी जीव काडपाचें कितें पियातीत बी तांकां तें वायट जावचें ना। पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान, वाखाणी तुका क्रिस्ता।